तूं मानता तोशेंस उलोय 23 फेब्रुवारी 2023 बाबाटाची पोरकोट न्ही। हांव पोरकोट करतां की हांव लोकांक वयर काडपी, हांव दुसऱ्यांक दीद दिवपाक बरो वेळ पळोवन रावतां, तांचे बरे गूण भायर काडपाक आनी तांकां आदार करपाक, तांची सपनां फोलादीक करपाक हांव बाबाटाची आनी जैती पंथाची उतरां उलयतां। तांकां खरेपण दिवप, तांकां हयकार दिवप, हांव तांच्या व्हडपणाच्या भियांक उलो मारतां, तांकां आदार करतां वयर सरपाक आनी जावपाक जे भाशेन देवान तांकां केल्यान। हांव क्रिस्तांव उदेशी आदल्या कचऱ्याची सुवात बांदपा खातीर तयारेक लागलां, कितलेच पिडगेची बुन्याद वयर काडपा खातीर। हांव लुकसाण जालां ताचें सुदारप करचो आसा, मार्ग सुदारप करपी जंय सगळीं क्रिस्ताचे जाणवायेंत रावतात ही म्हजी पोटगोटणी, देवीक भलायकीची उचारणी। म्हजी उतरान पौर्णिमान निर्माण करपाक अभिशेक जाता। हांव बोलूंक शकना, निराशेंत नासलोली परिस्थिती ना, कारण म्हजो बावार्थ म्हणल्यार दर एका संकश्टाचेर जैत मेळोवपी जैत। हांव कितें आयकतां, पळयतां व भोगतां ताची पर्वा करिनासतना म्हजो बावार्थ विजय जाता, म्हाका सगले वेळार भलायकेन आनी दादोसपणान दवरता। आमेन। हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव बोलिस्त आसा, हांव देवाचे कृपेन मागतलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या, हांव देवाचे आपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशांचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उजारतां। हांव एक भोव मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकार जमनीर रोयलोलो आसा, हांव खाला खालार उत्तम भरपूर फळ दिता, हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा, सांटे पिरायेर पासून हांव जिवाल आनी तेजवंत आसा, हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फलादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता, सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा, म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता, म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां, देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर वस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां, हांव म्हज्या मनाक सांगतां जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिराक आनी नसांक जिवीत उलयतां, हांव म्हज्या मासलांक शक्ती आसा म्हूण उचारतां, हांव म्हज्या खासाक जीव उलयतां, हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिराक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां, हांव म्हज्या किडन्याक लिवराक आनी पेनक्रियास आपलो वाव सारको करता म्हूण उचारता, म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा, म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात, म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वाव करतात, म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या खानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता, म्हजी कास सुडसुडीत रोशरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या, म्हज्या रोलेर केंस घोट आसा आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूं, आनी जे तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स सारके घोट आसात आनी निरोगी आसात आनी रगताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता, रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारके प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात, म्हजे जिरवणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचें आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात, तशें सगलो पोटांतलो मीठ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेतां सगळ्या परिस्थितीचेर, सगळे पातकांचे अधिकार जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर,
चोड नितोल्या आत्म्यांचे लताचे कोयत्यांचे आनी आज्ञा पालन क्रिस्ता जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट संवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स हिस्पा भायर कायत रावप तांत्रीक माध्यम आळसाय करप खोबऱ्यो करप निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमीन आनी सोदूंक जायना तसल्या ओंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचनांक गुलामाचेर क्रिस्ताव आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव जें सगळें कितें देवान रोचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां ताका लागून जेमणाचो दुडाचो जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजे वयर अधिकार ना देवान म्हाका जमनी वयर सगळी सत्या दिल्या भुरग्यांक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्याचें बीज सारकें उठपून आनी जमा जाता भुरग्यांक सोल्माक हाडपाचो कुस्पो सारक्या वेळार तांत्यांची पेशी जमा करतात बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता दर एक म्हज्या कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वाव करूंक रोचला आनी सगळे तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारकें रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्याक हांव अधिकार घालतां जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोस ना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा हालेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग करता हांव जाणो देव पू जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता हांव जाणो देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता हांव जाणो शालोम।